माझें नांव शंकर नायक. सांखळ्यो पाडाचो प्रसंग ह्या देवळाचो हांव प्रेसिडेंट आसा. म्हाजे वांगडी जे आसात कमिटी मेंबर बाब विनायक येडवी, गुरुदास धुमाळ, प्रितेश नायक, मागीर नारायण नायक, मागीर दया पवार, मागीर भावेश धुमाळ हे आमचे कमिटी मेंबर आसा. आनी बाकीचे जे मेंबर आसा ते येवना. आमचो प्रोग्राम जो आतां स्टार्टिंगाक सगळ्यात पयलीं आमी कितें करतात, जो सांखळ्यो आसा सांखळ्यो सगळ्यात म्हत्वाची तेजी पुजा करतात. तेजी पुजा करता शंकर नायक आनी दिपा नायक गोबायला तेंचे दोगांचे आसता. ते नंतर सकाळची 9:30 ती पुजा जाल्या नंतर मागीर 10 सवाय 10 म्हणल्यार वेळ प्रमाणे सत्यनारायणाची पुजा जाता. सत्यनारायणाची पुजा आमची करता तो गुरुदास धुमाळ आनी तेजी घरकार. ते नंतर आमचो प्रसाद आसता. प्रसाद जालो की तेजे पयलीं आरती आसता. आरती नंतर प्रसाद वाडटा. प्रसाद जाल्या नंतर मागीर सांजचो आमचो स्थानीक कलाकारांचो भजनाचो कार्यक्रम आसता. आनी ते नंतर 8 बरोबर आमचें नाटक आसता मालवणी, जें तुमकां दिता हांव. तेजें नांव कसलें नांव तें? तें नाटक आसा मालवणी. कुंड भैरव मायाजाळ. कुंड भैरव मायाजाळ हे कुंड भैरव मायाजाळ हे मालवणी नाटक लोकांच्या आग्रहा खातीर हाडला. लोकांची डिमांड आसा की तुमी एक नाटक करा म्हणून. पूण आमी डान्स कॉम्पिटिशन कडेन दवरलो आनी लोकांच्या आग्रहा खातीर हें नाटक हाडलां. आनी ह्या प्रोग्रामाक कसो लोकांचो रिस्पॉन्स आसा हो तुमी मुद्दम लोकांक दाखोवपा खातीर तुमी फाल्यां 8 पावचे अशें आमचे तुमचे कडेन विनंती आसा. मुद्दम येवचे, ते गर्दी कशी आसा ती पळोवची, प्रोग्राम कसो जाता तो पळोवचो, लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा तो पळोवचो. आमी पयलीं फोग लायताले, भरपूर फोग लायताले. मागीर एक वर्स अशें जालें की ते हे जे आसा फोग वयर वचपाचे ते आडवे जाले आनी ते हेवटेन तेवटेन धांवले. म्हणजे आमी ते बंद केले. नाल्यार आमी एक 40-50 जाणांचो तो फोग लायतालो, तो बंद केलो. पूण आतां लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा, तो प्रोग्राम कसो जाता हें तुमी पळोवपाक मुद्दम आयतार येवचें ही तुमचे कडेन विनवणी. फाल्यां फाल्यां देव बरें.